भोव मोगाच्यानो ह्या वर्त्या कुरप्याच्या दिसाची सुरवात आमी करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. स्वामी म्हाका तुका म्हणटा, येया तुमी समेस्त म्हज्या सरसी कश्ट थेल्यानो आनी वाज अनुभवयतेल्यानो आनी हांव तुमकां विशय दितां. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28. मातेवाच्या माजेलांत 11वो अध्याय वळ 20 आनी 8. तर सोमिया सरशी आमी येवया. मोगाच्यानो भोव पळय सक्रामेंतान तो हजर जाता. म्हाका तो तुका आपयता, तो आमकां मोगान पळयता, वेंगेन ताचे घेता, बरी भलायकी आमकां दिता. आमच्या कंतराच्या बुकांत E4 ऑन पेज नंबर 110, पेज नंबर 110, 110, कंतर नंबर E4. जेजू म्हाका पळयता, मोगान म्हाका पळयता, पिडा म्हजी गूण करता, सुडका म्हाका तो दिता. जेजू म्हाका पळयता, मोगान म्हाका पळयता, संतोष म्हाका तो दिता, पातकां म्हजी बक्षिता. जेजू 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 जेजू. Jesus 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 Yeshu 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 Yeshu. जेजूक व्हडा मोगान आमी आपोवया, कित्याक तो म्हाका तुका व्हडा मोगान आपयता. येया तुमी समेस्त म्हणून, येया तुमी समेस्त म्हज्या मोगाच्या. संवसाराच्या स्थापने आदीन हांवें तुमकां विंचलां, तुमच्या आवयच्या गर्भांत आसतना हांवें तुमकां नांवान आपयलां. सर्गींचें राज्य तुमकां दिवची म्हज्या बापाची खुशी. येया येया तुमी मोगाच्या न्हू. समी जेजू दोनी हात विस्तारून म्हाका तुका ताच्या वेंगेन घेवंक आशेता. आमी ताच्या वेंगेन आमचो वेळ करची. जिणेन कांगाल जाताना, कंती दुखीन बुडताना, सोम्याक उलो मारताना, कांयच म्हाका उणेना. जिणेन कांगाल जाताना, कंती दुखीन बुडताना, सोम्याक उलो मारताना, कांयच म्हाका उणेना. उलो मारा जेजू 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 Jesus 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 Yeshu Yeshu Yeshu. जेजू तुजें दुखां पसून रडूंक आशेता. जेजू तुका बुजोवंक आशेता. जेजू तुजें निरासपण देदेसपरपण पयस कर. बरवसो शांती समाधान भरोन तुमच्या बापान आनंद दिवंक आशेता. त्या सोम्या सरशी ये, आरावन धर ताका, पटलोवन धर ताका. ताका म्हण, सर्वेस्परा तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजें भद्र कोटें, कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तूं तयार. तूं एल शडाय, तूं सरपदवेदार, आनी तो ताची पदवी तुज्या जिवितांत दाखयतलो. मुझे पासत मेलोय तूं,
राखतायतो खरंच म्हजो सोमी तूं मुझे पासत मेलोय तूं म्हजो बरो गवळी तूं सदांच म्हाका राखताय तूं खरंच म्हजो सोमी तूं जेजू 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 Jesus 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 Yeshua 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 Yeshu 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 Jesus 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 Jesu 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 Yesue Yesue Yesu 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 Hallelujah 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 Get into the presence of God Hallelujah जेजूची वेंग अनुभव कर हालेलुया तो तुका गुण करता तो तुका सुटका दिता तो तुका शांती दिता समाधान दिता तो तुका संरक्षण दिता सर बंदड्यांतले सुटयता सर पातकांत तो तुका बक्षिता सर तुझ्या संकश्टांतले तो तुका निवारता उजवाड बगयता तुझ्या जिवितांत हालेलुया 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 मोगाच्या कालच्या दिसा आम्ही कार्मेल सायबिणीचे फेस्त केले कार्मेल सायबिणीचे संरक्षण कार्मेल सायबिणीची मजत तिची विनवणी तिचो आधार तिच्या आवय सारको मोग आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करना आसा तर मोगाच्या कार्मेल सायबिणीचे भक्तीपण विशेष तरान आमच्या मदकात त्या आसोनी माया बरी आमी पवित्रपणाचो तो कार्मेल गुडो सोडोवंक हर प्रयत्न करया तुम्हा समेस्तांचेर त्या कार्मेल सायबिणीचे विस्नार आशिर्वादां दैवी कलोरितीन मंदिरांत हांव आमी हरी एकली मागता मोगाच्या तर आमी पवित्र पुस्तक उक्तें करया लुका अंजल आमी काडया थंयसर 5:7 बोर्ड लूक चॅप्टर 5:7 गुण करची सकत समया जेजू थंय आसली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत सांगा गुण करची सकत समया जेजू थंय आसली तर मोगाच्यान तसो समी जेजू क्रिस्त ह्या पवित्र सक्रामेंतांत हजर आसा आमी जाणा मोगाच्यान थंयसर विलखनूर म्हणल्या लागीं वय जेजू रायाच्या फिरगजीन 11 वर्सां पयलें 2013 इस्वेंत थंयसर फादर थॉमस पातिकल ताका थंयसर मोगाच्यान भोवपळी सक्रामेंत उबारता आसतना जेजूच्या मुखामळ दिसलें माती सकट लोकां दिसलें ताच्या उपरांत मोगाच्यान तो उंडो तसोच दवरला तो कांयच तरान पाड जायनासतना तसोच उरला ताचो एक कुडको रोमाक सयत व्हरून ताची परिक्षा केल्या संशोधन केलां मोगाच्यान आनी ह्या दिसांनी येले त्या मेयाच्या 30 आनी 1 तारीखेर पापा साहेबाचो प्रतिनिधी थंयसर येवन दबाजीक मिसाचें बलिदान भेटयता आनी ते एक अधिकृत अजाप भोवपळी सक्रामेंताच्या अजाप म्हणून ते स्विकार करतात तर मोगाच्यान ह्या भोवपळी सक्रामेंतां समी जेजू खरोच हजर आसा तो ताज्या मुखामळ आमकां दिवंक आशेता जर तर आमी सत मानल्या तर मोगाच्यान ताज्या मुखामळ आमी पळयतले हांव आनी ताची गुण करचे सकत ताचे थावन ती व्हाळता आमचे थंय ती वाळोवन येता देखून म्हज्या उपरांत सांगा गुण करची सकत समया जेजू थंय आसली समया जेजू ह्या भोवपळी सक्रामेंतांत तूं खरोच हजर आसाय म्हज्या आत्म्याच्या दोळ्यांक तूं दिसताय हांव तुका पळोवन आसा तुजी गुण करची सकत म्हजे थंय वळाशी कर तुज्या गुण करच्या सक्तेन म्हज्या आत्म्याक गुण कर म्हजें अंतस्करण गुण कर म्हजें काळीज गुण कर म्हजें मन नितळ कर म्हजी कूड नितळ कर म्हजें जिवीत पवित्र कर अर्गां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू जय छय तुका जेजू हालेलुया होसान्ना हालेलुया मोगाच्यान निर्गमन बुकान 3 वस्वरान 14 बळीर बुक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 3 वर्स 14 जळत्या बोल्यान सर्वेस्पर देव मोइशेक दिश्टी पडटा आनी तो मोइशेक म्हणटा जो आसा तोच हांव जो आसा तोच हांव म्हणजे
हांवूच आल्फा आनी हांवूच ओमेगा, हांवूच आरंभ आनी हांवूच शेवट, जो आसलो जो आसा आनी सासनाक जिवो. हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, जो आसा तोच हांव, जो आसा तोच हांव, याह्वे सर्वेस्पर देव, जिवो देव, हांवूच तो आसलो आसा आनी सासनाक जिवो. हांव देव अब्राहमाचो, हांव देव इसाकाचो आनी हांव जाकोबाचो. वय समया जेजू, तूं खरो देव जावन आसाय, तूं नीज देव जावन आसाय, तूंच आरंभ जावन आसाय, तूंच शेवट जावन आसाय. तुजे थंय म्हज्या जिविताचो आरंभ आसा, तुजे थंय म्हज्या जिविताचो शेवट आसा. हांव तुजेर पाती येता, तुका समजून घेवंक, तुका समजून घेवंक हर प्रयत्न हांव करता. तुजे लागीं सरोंक हर प्रयत्न हांव करता. सगळ्या म्हज्या काळजान, सगळ्या म्हज्या सक्तेन, सगळ्या म्हज्या मनान आनी सगळ्या म्हज्या आत्म्यान तुजो मोग करूंक आशेता. समयान जेजू, तुजें दर्शन म्हाका दी, तुजें आशीर्वाद म्हाका दी, तुजी कृपा म्हाका दी. हालेलुया, होसाना, हालेलुया. तर म्हाका न्हू आमी समया लागीं मागया, आमच्या अंतस्करणांत, आमच्या आत्म्यांत, आमच्या जिवांत पवित्र आत्म्याचो उजो जळाशे, जशें म्हैसेक अनुभव जालो जळत्या बल्यान. समया जेजूचो आनी त्या सर्वेस्पर देवान म्हैसेक संपूर्ण तरान गुण केलो, संपूर्ण तरान नवो केलो, संपूर्ण तरान रुपांतर केलो. आनी तो इस्रायलाचे सुटके सोडवणे खातीर धैर्यान फाराव राया लागीं वचोंक ताका साध्य जालें. म्हाका न्हू आमी मागया, सोम्या दी म्हज्या दिव्यांत तेल हांवें जळच्याक. वय म्हाका न्हू आमी अखेर पर्यंत भावार्थान जिये, समयाच्या हजारपणान जिये, जे संवसार आमकां आकर्शीत करता त्या वातान पयसरोंक, वायटांत सांपडोवंक आनी सर तराच्या खोटेपणाक वय लबदोंक. तर आमकां आमच्या दिव्यांत, आमच्या दिवो म्हळ्यार आमचें काळीज, आमचें मन, आमचें अंतस्करण, आमचो आत्मो, थंयसर जायचे पवित्र आत्म्याचें तें तेल, पवित्र आत्म्याचो अभिशेक आमी सेवा करच्याक आमकां दिल्ल्या. वय काजारी जिवितांत घोवाची, भायलीची, भुरग्यांची आनी आमच्या कुटुंबा जिवितांत आमच्या आवय बापायची, पिडेस्तांची, कश्टतल्यांची, मादर तेरेसा बरी वय सगळ्या अनाथांची सेवा करूंक म्हाका आमकां आमच्या दिव्यान तेल जायची. आमच्या कंथाराच्या बुकांत I9 काडा, I9 पेज नंबर 181 दी म्हज्या दिव्यान तेल हांवें जळच्याक. दी समया तेल म्हज्या दिव्यांत अखेर पर्यंत हांवें जळच्याक. दी म्हज्या दिव्यान तेल हांवें जळच्याक, दी सोम्या तेल म्हज्या दिव्यान, दी म्हज्या दिव्यान तेल हांवें जळच्याक, फावो कर जळच्याक आखेर पर्यंत. आमी परतून गाव्यान करया. दी म्हज्या दिव्यान तेल हांवें जळच्याक, दी सोम्या तेल म्हज्या दिव्यान, दी म्हज्या दिव्यान तेल हांवें जळच्याक, फावो कर जळच्याक आखेर पर्यंत. गावया होसाना, गावया होसाना, गावया होसाना रायाच्या राया. गावया होसाना, गावया होसाना, गावया होसाना राया. दी म्हज्या काळजान मोग सेवा करच्याक, दी सोम्या मोग म्हज्या काळजान, दी म्हज्या काळजान मोग सेवा करच्याक, सेवा करूच्याक अखेर पर्यंत. दी म्हज्या काळजान मोग सेवा करच्याक, दी सोम्या मोग म्हज्या काळजान, दी म्हज्या काळजान मोग सेवा करच्याक, सेवा करूच्याक अखेर पर्यंत. गावया होसाना, गावया होसाना, गावया होसाना रायाच्या राया. गावया होसाना, गावया होसाना, गावया होसाना
होसाना राया गावया होसाना गावया होसाना गावया होसाना राया राया गावया होसाना गावया होसाना गावया होसाना राया भाऊ मोगाच्यानो भाऊ पयस क्रमांकाच्या आराधना करूंक आमकां कितले दादोस काय बघता हर सकाळी मोगाच्यानो तुमी दैवीक रेत्रमंत्राच्या आराधनांत वांटो घेतात कित्याक थंयसर आमकां मेळटा आमच्या आत्म्याचो दिवो जळच्याक जाय आसलें दैवीक तेल हे तेल मोगाच्यान आमी सदांच जोण घेवया जेजूय मोगाच्यान ह्या संवसारांत आसता आसतना ताचे थावन गूण करची सकत वाळोवन समेस्तांक ती गूण करतली देखून जेजू सकाळाक आपयतलो या तुमी समेस्त म्हज्या सरशी कश्ट तेल्यानो आनी वजान वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दिता आनी हांव तुमकां गूण करता हांव तुमकां बरी भलायकी दिता हांव तुमकां शांती दिता हांव तुमकां रुपांतर करता हांव तुमचें जिवीत नवें करता तुमच्या जिवितांत आशिर्वादां दिता बेसांवां दिता काळोख आसल्या तुमच्या जिवितांत उजवाड फकयता अशें मोगाचें न्हू जेजू इस्रायलाच्या सगळ्यांनी भोवन आसलो खंयसर खंय तो गेलो थंयसर आर मारलेल्यांक ताणें गूण केलें कोडकारांक ताणें गूण केलें पिडेस्तांची पिडा ताणें गूण केली वय अजापां गेली विजमितां गेली मेल्लेल्यांक सयत ताणें जीव केलें पातकी आसलेल्यांचें जिवीत संपूर्ण तरान बदलिलें आशिर्वादां घालीं बेसांवां घालीं दुखेस्त खंतिश्ट आसल्यांक बुजयलें आनी ताणें देवाचें राज्य परगट केलें तसो सोमी जेजू मोगाचें न्हू म्हज्या तुज्या जिवितांत तो आसा कित्याक मोगाचें न्हू तो एक गूण करचो देव जावन आसा देखून आमी निर्गमन बुकांत आमी वाचता 15व्या वर्सांत 20 आनी 6 वळीर Exodus chapter 15 verse 26 सर्वेस्पर देवान मोइसेक म्हळें सर्वेस्परा तुमच्या देवाचो ताळो तुमी आयकशा जाल्यार ताच्या दिश्टीक कितें सारकें म्हूण दिसता तें तुमी करशा जाल्यार आनी ताज्या आज्ञा कान दिवन ताचे सोर कायदे पाडशा जाल्यार इजिप्ताचेर धाडलेली ख्यास्त हांव तुमचेर धाडचो ना कित्याक हांव सर्वेस्पर जो तुमकां बरें करता हांव तो सर्वेस्पर जो तुमकां बरें करता हांव सर्वेस्पर देव जो तुमकां बरी करता मोगाचें न्हू थंयसर ओरिजिनल म्हळ्यार मुळावो शब्द जावन आसा जहोवा रफिका जहोवा राफा राफा म्हळ्यार गूण करतलो राफाएल म्हणलो शब्द त्याच थंय थावन आयला मोगाचें न्हू राफाएल या राफा या रफिका म्हळ्यार गूण करतलो जहोवा रफिका जहोवा राफा म्हळ्यार गूण करतलो देव आमचो देव गूण करता मोगाचें ताचें आराधन करता आसतना ताका अर्घ आनी होकलाप दितना ताची स्तुती गायता आसतना आमी ताज्या उपादेशा प्रमाणे जियोंक दृढ निर्धार घेता आसतना तो गूण करता देखून मोगाचें न्हू दैवीक रितीन मंदिरांत मोगाचें न्हू हांगासर रेतीर आसा वस्तीचे रेतीर आनी ते वस्तीचे रेतीर करूंक आयिल्ल्या मोगाचें न्हू तांकां बऱ्या भलायकेचो अनुभव जाला देखून मोगाचें न्हू व्हडा संख्यान लोक हांगासर रेतीरीक येता आनी आतां हांगासर विशेश रेतीर आसा जुलायच्या 17 तारखेतावन 20 तारखे पर्यंत आज सांजेर 6 वरां रितीर प्रारंभ जाता टुडे इवनिंग ऑन थर्सडे 17th of July we have a special residential retreat of healing deliverance inner healing anointing of the Holy Spirit. Yes, come and experience the Lord blessing you and transforming you, turning your darkness into his marvelous light, and he will bring you out of your depression and sadness. He will bless you according to your heart's desire. And listen to the word of God, how it can transform you, and he will bless you with every prayer intention that you have. Come, and the retreat ends on Sunday afternoon. Only Friday, Saturday and Sunday by afternoon the retreat gets over. मोगाचें न्हू येया कोणाक इंग्लीश येता ते इंग्लीश रेतीर वांटो घेया ताजे उपरांत मोगाचें न्हू परतून थंयसर कोंकणी रेतीर आसा जुलय म्हयन्यांत 20 आनी 4 तारखेतान 20 आनी 7 तारखे पर्यंत 24th of July to 27th of July. 24th is a Thursday ब्रेस्तार दीस सांजेर एक 4 वरां रायल्यार रुमांत तुमी बरें करून इल्लो वय तुमचो रूम तुमच्या रुमांत वचून इल्लो वेळ रावन 6 वरां भितर तुमी मिनी हॉलाक आयल्या थंयसर रेतीर सुरवात जाता आयतारा दनपारा पर्यंत शुक्रार आनी शनिवार 2 दीस आयतारा दनपारा भितर तुमी पाटी वचीत पूण मोगाचें न्हू तुमकां मेळचें तें दिर्वें संपत्ती आस्तबदीक ह्या संवसारांत खंयसरी तुमकां मेळना मोगाचें न्हू ती दैवीक आस्त ससनाक बाळची आनी ह्या म्हयन्यांत विशेश तरान मोगाचें न्हू वय सुडकेची रेतीर आसा 20 आनी 8 तारखेतान 30 आनी 1 तारखे पर्यंत सोमारा सकाळींच ती रेतीर प्रारंभ जाता सोमारा सकाळीं 9 वरां मंगळार बुधवार ब्रेस्तारा दनपारा पर्यंत आसा 30 आनी 1 तारखे पर्यंत आनी विशेश जावन आमाल्यांक ह्या मादक द्रव्यांक वळख जाल्ल्यांक तांच्या खातीर मोगाचें न्हू तांच्या कुटुंबाचें येवन मागचें केवळ तांणी आयल्या पावना कुटुंबाचें येवन
मागचें केवळ आम्हाला पिवलें मात न्ही आमकां ह्या संवसारान दोस्ता मोगाचें न्हू मोबायल आमकां वी गेट एडिक्टेड टू मोबायल पळोवचें पोर्नोग्राफी पळोवचें आपणा इतल्या वायट करण्यो करच्यो ह्या निरासपण देदेसपरपण जीवघात करची आशय येवची जिवितांत जिवितच नाका म्हण बघचें निरासपण डिप्रेशन मानसीक पिडा मानसीक वत्तड असल्या वायट आतावनी आनी देव ना म्हणल्यार तशें जियोंक आमकां येवची ती वडण्यो ह्या सर्वाचेर आमी जैतोरी जै मात न्ही माट मंत्रां पितीसपणां जादू मंत्रां आनी सर तरेच्या खोटेपणांत मोगाच्यान लब जाल्यांक भायर येवंक एक वर्तो अवकाश समया जेजू लागीं येता आसतना मोगाच्यान देंवसार लागल्या समेस्तांक ताणें सुटका दिली पिडेस्तांक समेस्तांक ताणें गूण केलें कित्याक तो आमचो मोग करता देखून मोगाच्यान ताचे सरशी आमी येवचें मोगाच्यान तो आमचें वजें हळू करता वय थंयसर आसा एक भयण ताका काजार जावंक मन आसा वय लगभग काजाराची प्राय जाली पूण एक काजारी जातलो ताच्या बापायच्या प्राय असो ताका काजार जावंक सोडिना हाच्या पयलीं सेरीक आयले ताणें तुटयल्यात कित्याक त्या दादल्याक वय जायतीं भुरगीं आसल्यार ह्या तरणाट्या चलयेचेर ताका वय पिश्या तरान तो चिडकोन रावला आनी समी जेजू भयणी तुका सुटका दिवयता तुजें जिवीत समयाक समर्पण दी थंयसर सबार जाण आसा तरणाटे काजार जावंक आशेतात पूण जिवितांत तो सोरो बिडी सिगरेट ह्या वायट संवयो ह्या थोड्या चलयांचो सांगात तांकां काजार जावंक सोडिना पूण समी जेजू तुका सुटका दिता समया जेजूच्या पांयान तळा तूं ये पिडेस्ताना समया जेजूक उलो मारा समया जेजूक म्हणा आपड समया जेजू म्हाका आपड वय पिडे स्त्रियेन जेजूक आपडलें ती गूण जाली तुंय जेजूक आपड थंय थावनूच तूं खंयसर आसाय थंय थावनूच जेजूक आपणूंक तो सकताय ह्या कंतराच्या उतरांद्वारे जेजूक तूं उलो मार E42 पेज नंबर 132 132 पान नंबर कंतार नंबर E42 आपड जेजू म्हाका आपड आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय आपोड जेजू म्हाका आपोड आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला आपोड जेजू म्हाका आपड सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार आपोड जेजू म्हाका आपड आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय गूण कर जेजू म्हाका गूण कर सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार पिडे स्त्रियेन तुका भावळताना पडले कष्ट लेख तुवें बरें केलें भावळतान हांव तुका सोम्या आजा पडता पांयां तळा तुज्या सर पडता सोमिया जेजू सोमिया जेजू ताळ्याक म्हज्या कांदी धनिया जेजू मागण्या घुमान तूं दी कुरपेची जर जिणयेंत म्हज्या सोमिया सदांच वाळोवन दी कुरपेची जर जिणयेंत म्हज्या सोमिया सदांच वाळोवन दी वय मोगाच्यान कुरपेची जर तुज्या जिवितांत तुज्या कुटुंबांत तुज्या वेपार वहिवाटांत तुज्या बेळ्यांत तुज्या जिविताच्या हर एका संगतींतय दैवीक रितीन मंदिरांत थावन व्हळोन येता ती स्विकार कर तुजें जिवीत देवाक समर्पण दिता आसतना देवाची आशिर्वादान तूं जोण घेतलोय तर मोगाच्यान आज जो कोण जन्म दिवस आचरशितात तांच्या सांगात आमी संतोश पावता आनी तुमकां हर एकल्यांक आमी व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा काजाराचो वार्षिक दिवस आचरशितल्यांक हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी बर्थडे ऑफ Annie Shaker D'Souza, 50th birthday of Benita D'Souza and Nelma Barros. Denzel Castellino. All thanks to God on Jacinta D'Cunha's 50th birthday. Praying for God's choicest blessings upon her. 75th birthday of Alex Lobo. Tina Pashaw Jepu. Vian Roy
Machado, Dubai, 6th birthday. Rosemary Carvalho from Mysore. तुमकां समेस्तांक आमी भोव बरें मागता. देवा गर्ग आनी होकलाप दिता तांच्या जिवितांत देवान केल्ल्या आशिर्वादां पासत. वॅल्सन बेन्सन डिसोजा बळकुंजे. सांत आंतोनीच्या मानाक बेनेडिक्टा डिसोजा बळकुंजे. आल्बर्ट मस्करेनस आनी कुटुंब शक्तीनगर. जोसेफ बान्स बॉम्बे. जास्मिन बान्स बॉम्बे. जसिंता रोशन मेंडोन्सा फॉर ऑल द ब्लेसिंग्स. क्वीन फर्नांडीस. मोंती लोबो फॉर ब्लेसिंग्स. जुलियाना थॉमस डिसोजा किरें. जेसूच्या भोपयत काळजाच्या मानाक. मेरी नरोन्ना आनी कुटुंब काकुतीच्या मायेच्या मानाक थाने मुंबयतावन. लिली मिरांडा कुलशेकर. मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत. बरें काम मेळ्ळेल्या पासत. कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत. बरी सैरीक जाल्ल्या पासत. काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत. 6 वर्सां भुरग्यांचे देणेनांतले दैवीक रितीमातेची भेट कर मागणी केल्या उपरांत भुरग्याचें देणें लाभलेल्या पासत. गोबायलामध्ये आसलो मानास्ताप दैवीक रितीन मंदिरांत रेतेरी केल्या उपरांत तो पयस सरलेल्या पासत. गोबायलामध्ये आनी भुरग्यां माया मोग एकवट आयिल्ल्या पासत. भुरगीं बरीं जाल्ल्या पासत. आडवटेन आसली वायटाक सांपडलेली मोबायलाक चिटकली आनी नाका जाल्ले सवय आसले हळशीक. पूण भुरगीं तांतले भायर आयिल्ल्या पासत. दैवीक रेतेर केल्ल्या द्वारे बरेपण लाभल्या पासत. देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. IELTS एग्जामांत पास जाल्ल्या पासत. OET एग्जामांत पास जाल्ल्या पासत. नीट एग्जामांत बरें रँक आयिल्ल्या पासत. आनी बऱ्या विद्या संस्थांत भुरग्यांक प्रवेश मेळ्ळेल्या पासत. देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. तर आमी म्हणया अर्घ आनी होकलाप तुका सुमिया जेजू. अर्घ आनी होकलाप तुका सुमिया जेजू. आतां आमी विविध त्यासां पासत भक्तीपणे मागया. मागोवंक उलो दिला. द गिफ्ट ऑफ चायल्ड एलिटा आनी आलेन मुंबय. एडवर्ड आनी आयवी कॉड्रस लोसी कॉड्रसाच्या बऱ्या भलायके पासत. प्रिमा ज्योती बेनीस तेज्या विशयी एक विशेश त्यासां पासत. तशेंच पिडा गुण जावच्या पासत. तंप्रकांडीची दूख पयस जावच्या पासत. कातीची एलर्जी पयस जावच्या पासत. कॅन्सर पिडा प्रोस्टेट कॅन्सर तशेंच गर्भाचें कॅन्सर आनी रक्ताचें कॅन्सर आनी तशेंच लिव्हराचें कॅन्सर आनी थायरॉयडाचें कॅन्सर विविध पिडेस्तांनी म्हाका उलो दिला. तांच्या पासत आमी मागया. सर्जरी आसा ती सर्जरी बऱ्या तरान जावच्या खातीर पैंग करचेर आसात परगांवांत. ते पैंग सुरक्षीत जावच्या पासत. परगांव गेल्यान थंयसर वेळार एक बरें काम मेळच्या खातीर बऱ्या तरान सेटल जावच्या खातीर शिकप बऱ्या तरान अखेर जावच्या पासत म्हाका उलो दिला. भुरग्यांचे देण्या पासत काम जावच्या पासत. कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळचें पासत आनी बेळें बऱ्या तरान जावच्या खातीर पावसा वरवीं कसलोच नस जायनाचें मागोवंक उलो दिला. तर आमी मागया आयकमचें प्रार्थन येसुमिया. आयकमचें प्रार्थन येसुमिया. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त आत्म्याच्या साल्वासां पासत मागया. देवादीन बेनेडिक्ट मस्करेनस जवाहर नाझरेत 8th डेथ एनिवर्सरी ऑफ सिसिलिया मिनेजस. देवादीन इमान्युएल मिनेजस पुलकतल्या आत्म्याचो उडास करता. जास्मिन बान्स बॉम्बे. रिमेंबरिंग डॅड अँटनी डिसोजा ऑन 25th डेथ एनिवर्सरी. कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो सोसा गेल्या कुटुंबांत ग्रेसी क्लिफर्ड डिसोजा. कार्मिन देवादीन कार्मिन आनी जुलियाना फर्नांडीस कुटुंबांत मरण पावल्यान उडास करता. तेरेसा डिसोजा गोरेगांव मुंबय. आनी तशेंच रिटा रफायल 21st डेथ एनिवर्सरी मालाड वेस्ट. डॅनियल रफायल मेरिडी अल्मेडा जोकिम आल्बुकेर्क. जॉर्ज डिसोजा आनी ग्रिगरी डिसोजा पुलकतल्या आत्म्यास उडास करता. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. ससनाचो विशय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाश ताचेर फंगो दी. समाधानेन ते विशय घेवन दी. आमेन. चल्लेल्या समेस पावड तांचे आत्मेन देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी. आमेन. बोपोय सक्रामेंताचेर आमी दीस घालया. आशिर्वाद जावन घेवया आनी म्हणया आपड जेसू म्हाका आपड. आजच आपड जेसू. आजच म्हाका नवो कर. आजच तुज्या आशिर्वादांनी म्हाका भर. म्हज्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल. आपड जेजू म्हाका आपड. अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला. गुण कर जेजू म्हाका गुण कर. सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवा. सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Hallelujah. हांव हांगा रेतीरेक आयिल्ले आयतारा सांजेर मागणी करता आसतना सोमारा सकाळी मागण्यांत आसतना
जेजू म्हाका गेत्सेमनी मळ्यांत मागचे दिश्टी दृश्य पडले दिसलें. सोमारा मंगळारा बुधवारा तिनी दीस हांव म्हळ्यार इल्लेशें आळशी मागणें करूंक म्हणून वताना म्हाका आळसाय म्हणल्यार सैतान आडखळ करता न्हीद केदाळा करता म्हळ्यार धरून बसना हांवें हांगा येवन मागचे जेजू कडेन म्हाका तुजे सांगाता वेळ करसोंक म्हाका कुरपा दी म्हण सांगून तेन्ना हांवें हांगा मागलें आनी जेजू म्हाका घेतसे म्हणे म्हळ्यार मागणें करचें दिश्टी पडलो आनी जेजू सांगाता 1 घंटो म्हणी करसूं म्हाका जेजून हें दिलां प्रेरण दिलां आनी हांव तशेंच घरांत विंगड बसून म्हाका म्हळ्यार आडखळ जाता डिस्टर्बन्स जाता देखून सेपरेट रुमान बसून मागण्यांत करसूंक हांवें निचेव केला आनी हांव सदांय सकाळीं उठून हांगाचें आराधन मागणें मी हर एक दिसा पळयता म्हजो घरकार हांगा येवना जाल्यार हांवें मस्त मारपटी आपयला म्हजे दुयेक आपोवन हाडला आनी भुरग्यांक आपोवन हाडटा सदां तो हांवें घालूंक विसरल्यार तो मीस घालता आनी आराधन आयकता ताकाय भारी इंट्रस्ट आयकूंक बरें आसता आनी हांव तें आराधन आयकूंक बसलां तें जाल्ले शिवाय उठाना हांव 1 घंटो मीस आराधन आसता तें फुल्ल आयकता खंयचेंय काम आसल्यार थंयच सोडता जेजून म्हाका ताचे सांगता वेळ करचोंक मागण्यांत आनी खाली मागणें केल्यार पावना जेजूची उतरां हांवें वाचून नियाळ करन त्या प्रकार हांवें जिणी बदलावण करीचे हेरांक प्रेरण जायचे आनी हांवें मस्तना सांगलां आमच्या येया म्हणून एकली दोगां आयलात हांगा शनिवाराचे रिट्रीटेक आनी उरल्यांक हांव आपूण हाडटा तुमी येया ह्या रेतीर मंदिरांत मस्त अजापा जाता जिणी परिवर्तन जाता आनी मोतीक समाधान तुमचे कश्ट वजन घेवन येया जेजू मुखार तुमी येवन जेजूक समर्पीत करा आनी तुमकां खंडीत बरेपण लाभतलें म्हणून प्रेज द लॉर्ड. तुजें नांव सांगू नाही तूं नांव सांग. म्हजें नांव झिटा कारवाल्लो कुंदापूर 7 महिन्या पयलीं हांव म्हजे दुयेक काणून आयली हांवें 3-4 फावटी आयलां हांगा म्हाका घडये घडये हांगा येवन ही रितीर आयकूंक म्हणजे मन केदा वेळ मेळ्ळ्यार थोडो हांगा जावन येता ताका काम पयलें करतालें 2 वर्सां मदें आतां काम तिके ब्लॉक जालें तुका मागीर ताणें आनी हांवें निरंतर हांगा येवन मागणें केलें 1 म्हयन्या भितर ताका बऱ्या कंपनींत काम मेळ्ळें हांव देखून देवाक अर्गां दिता देवा तावन बरेपण जोडीचें जालां हांगा येया रेतीर मंदिर मुल्की हांगा येवन तुमी देवा तावन आनी आमच्या याजक बापान तावन शिकोवण आयकून देवाची उतरां तावन बरेपण जोडा म्हण हांव सांगता. गीत नंबर A7 A68. संतोषाची गीता गाऊन सोम्या मी येता वेदी भोवती तुझ्या मी रावता काळजा मोना एकवटा अर्गा स्तुती बलिदान सर्गी बापा कास भेटयता बापा आमी तुझी भुरगीं विसना आमचेर सदां मोग तुजो उदार पातकांत पडल्यारी बोपय सरल्यारी बोगसूंक सदां तयार आसाय वळखा कुळदार बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो आमच्या समिया जेजू क्रिस्त ते अधिक मोगाचे न्हू आमी देवा तावन कितले पयसरल्यारी देव आमचे तावन पयसराना बगार आमकां राखून रावता आमकां ताचे तें परतून पाटी वडता हेच्या वांजेलांत समी जेजू त्याच बापाचो संदेश आमकां दिता येया तुमी समेस्त म्हज्या सरसी कश्ट थेले न्हू आनी वाजान भोवयतले न्हू आनी हांव तुमकां विशेव दिता मोगाचे न्हू आमच्या काळजाची खरी दादोसकाय समिया तें एकवटलेल्या वरवीं आसा आमच्या जिवितांत खरी यशस्वी जावन आसा समिया तें सडवण जोडलेल्या वरवीं आसा
आनी सासनाक देवा सवें जियोवचें तें भाग आमी जोण घेतल्या वरी आसा. देखून मोगाच्या न्हू हर एक फावटी आमी मिसाचें बलिदान भेटयता. जेजू त्या कुमगाराच्या रुपार त्या भोव पवित्र युक्रिस्तांत आमच्या काळजांत तो येता. ताका सेवंक आमी योग्य जावचे बसत आमची पातकां आमची अस्कतकाय आमचे सगळें खोटेपण आमी वळखून घेवया आनी सांगात आमी बोगसाणें मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तणान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत भगवंत सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिवेताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थोया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, वाट चुकलेल्यांक तुज्या सताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडताय. आमच्या जिणयेच्या छालींत क्रिस्ती भावार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी हो भावार्थ थीर करता तें धरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. निर्गमान पुस्तकांतलें वचप. मोइजेन देवाक म्हळें, बरें, हांव इस्रायले दिसाची वचून तांकां अशें सांगता, तुमच्या पुर्वजाच्या देवान म्हाका तुमचेशी धाडला, पूण तीं म्हाका विसरतलीं. ताचें नांव कितें? तेन्ना हांव तांकां कितें सांगूं? देवान मोइजेक म्हळें, तो जो हांव आसा तोच हांव. आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळें, तुवें इस्रायलितांक अशें सांगूंक जाय, हांव आसा ताणें म्हाका तुमचेशी धाडला. उपरांत देवान मोइजेक म्हळें, तुवें इस्रायलितांक अशें सांगूंक जाय, सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजाचो देव, देव अब्राहमाचो, देव इजाकाचो, देव जाकोबाचो हाणें म्हाका तुमचेशी धाडला. हे म्हजें नांव सदांकाल आनी फुडल्यो सर संतती ह्याच नांवान म्हाका उलो मारतल्यो. वच आनी इस्रायल लोकांच्या मलगाड्यांक एकठांय कर आनी तांकां सांग, सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजाचो देव, अब्राहमाचो, इजाकाचो आनी जाकोबाचो देव म्हाका दिश्टीक पडलो. आनी ताणें म्हाका म्हळें, खरेंच हांव तुमकां लक्ष दिलां आनी जें कितें इजिप्तांत तुमकां करतात तें हांवें पळयलां. देखून तुमकां इजिप्ताच्या कश्टांतलीं भायर काडूंक आनी कानानगारांच्या, हित्तीतांच्या, पेरिजितांच्या, हिवीतांच्या आनी जबुसीतांच्या देशाक मोव आनी दूद वळटा त्या देशाक व्हरूंक हांवें निर्धार घेतला. ती तुजी उतरां आयकतलीं आनी तूं इस्रायल लोकांच्या मलगड्या सोवें इजिप्ताच्या राया सरची वच आनी ताका अशें सांग, सर्वेस्पर हेब्रावाचो देव आमकां मेळटला आनी आतां आमी 3 दिसांची वाट चलोवन अरण्यांत वचूंक आनी थंय सर्वेस्परा आमच्या देवाक बली भेटोवंक तुवें आमकां सोडूंक जाय. पूण इजिप्ताचो राय आपणाक एका बळिश्ट हातान बळ केल्या शिवाय तुमकां वचूंक सोडचो ना म्हूण हांव जाणा. देखून हांव म्हजो हात उबारतलो आनी सर जिन्साची आजापां करून इजिप्ताक शिक्षा लायतलो. त्या उपरांत तो तुमकां वचूंक सोडटलो. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराक वखाना ताचें नांव हरसिया. पर्जा मदें ताची कार्यां परगट करा. सर्वेस्परान केल्ल्या आसर्या विजबिताचो उगडास करा.
ताणे उसारलेले न्याय निर्णय तुमचे मतीन हाडा. सर्वेस्परा सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. ताणे केल्ले बसावणेचो हजार तकल्या पर्यंत ताणे केल्ल्या सोल्ल्याचो सदांकाळ ताका उगडास आसा. ताणे अब्राहमा सोबे केल्लो करार इजाकाक सोपोत घालून दिल्ली बस तिसती. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. आपले परजेची संतत ताणे वाडयली. तांच्या दुस्माना प्रास चड बळवंत तांकां केली. इजिप्त घरांनी आपले परजेचो द्वेश करीशे आनी आपल्या सेवकांक वंचन करीशे तांची काळजां ताणे दारोवन केली. सर्वेस्परा सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. उपरांत आपल्या सेवकाक मोइजेक ताणें धाडलो आनी आपणे विंचून काडलेल्या आरोनाक तांचे सोबे तांचे मारिफात आपली विचित्रां ताणें दाखयली. हामाच्या गांवांत आपली महात कार्यां परजळयली. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. Alleluia, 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 Alleluia. येया मुझे सरसी समेस तुमी कश्ट तेल्यानो आनी वजन वयतल्यानो हांव तुमकां विशेव दिता म्हणटा सोमी. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. सामातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमान तुका येसोम्या. जेजू लोकाच्या जम्याक म्हणालो, येया मुझे सरशी सोमेस तुमी कश्ट तेल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें जू तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजे लागचे शिका, कित्याक हांव भोळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक म्हजें जू वावोवंक सुलाभ, म्हजें वोजें हळू. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. शुभतेच्या उतरा वरवीं बुकसुपातका आमची वाडोवंक भावार्थांचो. आमच्या समिया जेजू क्रिस्त ते अधिक मोगाच्यानो जळत्या बोल्या थावन सर्वेस्पोर देव मोइशे लागीं उलयता आसतना आपलें नांव तो उगडापें करता. आनी तें नांव जावन आसलें जो आसा तोच हांव, जो आसा तोच हांव म्हणटा आसतना सर्वेस्पोर देव मोइशेक स्पश्ट करता, जो खरो देव आसा, जिवो देव आसा, ससना जियोचो देव आसा, तो देव जो देवाचो देव जायचे, मोइजेचो देव जायचे आनी सगळ्या मनशा कुळाचो देव जायचे. आनी तो देव कसो जी येता मोगाच्यान ह्या विशयांत आमकां एक झळक मेळटा. तिमोथी बरयल्या पयल्या पत्रांत 6व्या वसुरांत 16व्या वळीर 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 16. सर्वेस्पोर देव एकलो मात्र अमर, तो आगम उजवाडांत जी येता, ताका कोणेंच मनशान पळोवंक ना, पळोवंकी सकाना. पूण मोगाच्यान मुंदरसन जुवांच्या वांजेलांत पयल्या वसुरांत 18व्या वळीर आमी वाचता. Gospel of St. John chapter 1 verse 18. देवाक कोणेंच केदींच पळयल्लो ना वा मनीस पळोवंकी सकाना, पूण बापाच्या गोपांत आसले एकल्याच पुतान ताची आमकां वळख करून दिल्या. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्यान देवाक आसा तसो आमी पळोवंक या ताच्या सरशी वचोंक सकाना. पूण मोगाच्यान देव आमकां दिसना म्हणून न्ही. सूर्य मोगाच्यान आसा तसो आमी पळोवंक सकाना, कित्याक ताचो परचड, ताचो उसवाड, ताची धग, ताची धाव विपरीत. पूण मोगाच्यान सांज जाता आसतना सुर्याक येयल्लो आमी पळयत आनी वता की इल्ले तरी आमकां ताची झळक जाता. तशें देवाची आमकां झळक मात्र जाता. तो देव अगम उजवाडांत जी येता म्हण आमी पातये जाय आनी तो त्या देवाची सोदनां आमी जिणीभर करी जाय. सदां तुमकां मेळटलें म्हणून जेजू चड आनी चड ताच्या लागीं सरता आसतना मोगाच्यान आमकां जिविताचो खरो विशय मेळटा. देखून जेजू वांजेलांत आस म्हणटा, ये या तुमी समेस्त कश्ट तेल्यान आनी वजन वयतल्यान आनी हांव तुमकां विशय दिता. आनी म्हणटरसून जेजू म्हणटा, म्हजें जू तुमच्या खांद्यार घेया. हे एक उतर मोगाच्यान आमकां विचित्र बगता.
आमचे लागीं पयलींच आमचे कश्ट आनी वजन आसा आनी जेजू म्हणटा म्हजें झू तुमच्या खांद्यार घेया. जेजूचें झू म्हळ्यार मोगाचें न्हू, तें झू कश्टांचें न्ही वजनाचें न्ही, म्हजें झू हळू म्हणटा जेजू. कसलें ताजें झू? ही उतरां जेजून उलोवच्या पयलें मोगाचें न्हू जेजू थंयसर पवित्र आत्म्यान बरोवन आनी तो बापा लागीं उलयता, बापा जाणट्या हांव लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्घ आनी हुगलाप दिता. कितें मोगाचें न्हू जाणट्या हांव लिपयलां त्या ल्हानांक म्हज्या बरी आसल्यां तुज्या बरी आसल्यां तें उगडापें जालां तें जावन आसा मोगाचें न्हू. सोमया जेजूच्या एकवटांत आमी आयिल्ल्या वेळार बापा थंय आमी एकवटता, आमची दिश्ट सरकार आमी कसयता. तेन्ना मोगाचें न्हू संवसाराचें वजन संवसाराचें कश्ट आमकां न्ही जावन वजनच न्ही. ह्या दिसांनी मोगाचें न्हू शुभांशू म्हणलो शुक्ला, शुभांशू शुक्ला म्हणलो आमचो भारत देशाचो तो स्पेसाक गेला. खंय स्पेसा म्हळ्यार आमच्या भुंयच्या भायर थंयसर म्हणजे कितें एक इंटरनॅशनल स्पेस स्टेशन आसा तांत बसून भुंयच्या भोंवतणी गुंता खंय अशें गुंता आसतना थंयसर ग्रॅविटेशन ना, गुरुत्वाकर्शण शक्ती ना, थंयसर मोगाचें कसल्यांच वजन बघना. तशेंच मोगाचें आमी समया थंय एकवटलेल्या वेळार आनी आमचे काळीज आनी मन आमी सरकार दवरल्या वेळार मोगाचें ह्या संवसारीक कश्टांचेर आमी जैत व्हरता. ह्या संवसाराचें वजन आमकां हळू जाता. तर मोगाचें हर एक आमी साच्या बलिदानान जेजूक आमी शेवता आसतना कुमगारान ताचे थंय संपूर्ण तरान एक जावया. सर्गींचेर आमी दिश्ट कसोवया. संवसारीक कश्ट वजन संपूर्ण तरान तें हळू जातलें आमकां खरो विशय मेळटलो. आमेन. गीत नंबर C16 C16. सर्वोस बापा नायल्या कानी जावं तुका ल्हान ती कानी पूण स्विकार कर बापा. ओपून दिता दीन वाशी काळजान तुका घाल बेसांव तूं तांचेर येता रोका. दयेन काणगे काणी कामती बापा मोगाच्या किरकोळ तरी भेटयता व्हड आनंद तुज्या. दयेन काणगे काणी कामची बापा मोगाच्या किरकोळ तरी भेटयता व्हड आनंदाक तुज्या. किरकोळ तरी व्हडा आनंदाक देवाच्या आमी भेटोवचें. हे मिसाचें बलिदान आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदार सर्वेस्पोर म्हणून घे. सर्वेस्परा तुका उलो मारतले तुजे पवित्र सभेच्या देण्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमी ही पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोशण करून दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदेदारांनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें अवकारी मर्येतावन जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन दिती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेस कुशेन कश्ट मरण सोसूंक आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात.
ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा, तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक हाराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा, भावार्थाचो घोट परगटुया. सोमी जेजू मेलो, सोमी जेजू मेलो, सोमी जेजू जिवंत जाला. हो भावार्थाचो घोट आमी परगडता, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणासानी जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणची काल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियाव सौदव आमच्या बगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या येजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनः जिवंतपणाचो बरवो सोदून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी दुसरे गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. औंकवार मुरये देवाचे माये संगती, भगिवन जुजेत सोनिश्कलंक पती, भगिवन धर्मदूत, भगिवन आर्नल्ड जॉन्सन, जोसेफ नाडा मिर्सन एसवेडेचे स्वर मारतीर आनी सहकाळी तुका मानवेलात त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या समिया जेजून शिकयल्या प्रमाणे देवाचें राज्य आमच्या मदें येवच्याक भक्तीपणी आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां दाळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सबस्त काय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या चडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. त्या रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धनभुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. माया मोगाचो गुर्त वांटून घेवया. शांती तुमकां. शालोम. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. कुडांत आमी संगत हांव ती आमच्या जरती आनी कॅस्ताडेन जावं, पूण आमच्या कुडीक वखत आनी भलायकी दिवं.
हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या दैवीक जेवणाक आपोवण मेळ्ळेली आमी सर्व सुभागी सम्या तुवें म्हणजे म्हाका फावना तुज्या उतरान पण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता आमकां सांबाळूं आमेन. गीत नंबर D75 D75. जेजू हांव तुका काळजांत ह्या घेता संतोशान तुजें मासग सेवता तुजे थंय जेजू आज हांव एक जाता तुजेर सोम्या पातयेवन हांव रावता जेजू ये तूं काळजां भिडार खर ह्या ठाण्यां तुका घेवंक सदां हांव आशेता आत्मो म्हजो तुका सदां नीत रेखता तुका सेवतो आतां लालयता. मोगाळा जेजू जेजू तो म्हज्या काळजांत आसाय काळजांत हांव तुका स्वागत करता स्वागत करता म्हजें वजन वजन आनी म्हजे कश्ट तूं हळू कर हळू कर सर्गींचेर दीस लावंक तुजे थंय एकवटान जियोंक म्हाका फावो कर खरो विशय म्हाका दी खरी शांती म्हाका दी सासणीक बरी भलायकी म्हाका फावो कर संवसाराच्या बंदपासांतलें म्हाका तूं सुटका लाभय तुज्या सर्गींच्या संतोशान म्हाका दोशी कर अर्गां तुका जेसू होगळाप तुका जेसू जय जय तुका जेसू. प्रार्थोया. देवा आमच्या बापा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगाची दीस घाल सर्गींच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय सम्या जेसूच्या एकवटान जियेत आसतना आमच्या जिविताच्या कश्टांचें वजन तूं हळू कर आनी सम्या जेसून दिवचें तेंचू ताच्या एकवटांत तुजे उपादेश भक्तीन पाळूंक माया मोगाची सेवा करूंक आमकां फावो कर हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. मोगाचें नांव आज सांजेर दैवी कलोरित्र मंदिरांत इंग्लिशांत वस्ती रेतर आसा विशेष एनॉयंटिंगाची विशेष पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाची विशेष आंतरीक बरी भलायकेची आजो फायदो सोडा तुमी ह्या संगाता मेळोन मोगाच्या देवाची आशिर्वाद आमी जाण घेवया. आज ब्रेस्तार दिसा दैवीक पात्रोनांचो दानीचो हितचिंतकाचो हांगासर वय कुमक केल्ल्या हर एकल्याचो उडासकांताच्या विशेष त्या सांग खातीर मागता देव तुमचेर भरपूर आशिर्वादां घालूं. शनिवाराच्या दिसा कितलो पावस आयल्यार मोगाच्या न्हू एका दिसाचे रेतेर हांगासर आसतलेच सांगाता मेळोन देवाचें उतर आयकवया देवाच्या संदेशांत सर आशिर्वादां आमी जाण घेवया. कोणाक कोंकणी रेतेर जायचे येवच्या ब्रेस्तारा दीस म्हणजे मोगाचें न्हू 20 आनी 4 तारखे तावन थंयसर रेतेर आसतली वस्तेचे रेतेर 20 आनी 4 तावन 20 आनी 7 तारखे पर्यंत तुमकां देवाची विस्नार आशिर्वादां हांव मागतां. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर E14. भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू भाव उरता आयलाय आतां म्हजे थंय हांव उल्हासता वैभव तुजो हांव गाता. तूं म्हजें जिवीत तूं जिवनपण तुजे थंय सोमिया हांव संपूर्ण तूं सोम्या दाखवा हांव तो फांटो दी तुज्या दायजांत एक वांटो. भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू भाव उरता आयलाय आतां म्हजे थंय हांव उल्हासता
वैभव तुजो हांव गाता मोगाळ पुता सोवे हांव कुवार मोरी आशिर्वाद दिवं आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेन देव आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.